इश्टानो, चोडण रायबंदर मार्गाचेर रोरो फेरी सेवा सुरू जाल्या। ही सेवा जेन्ना सुरू जाली तेन्ना चोडणाच्या लोकांक किंवा रायबंदरच्या लोकांनी एक सुटकेचो एक निश्वास सोडलो की आतां निदान आमचो जो प्रवास आसा न्हंयतलो तो सुखरूप आनी बरो जातलो। पण कालचो गोंधळ परत तसोच सुरू आसा अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या आनी सुरू जाल्ल्या पासून म्हणजे 14 जुलयाक ही सेवा सुरू जाली तो आतां मेरेन किमान 4 वेळा तरी फेरी म्हणजे नवी फेरी रोरो सेवा ही मोडल्या। लोकांच्या मनात खूब अशे प्रश्न निर्माण जाल्या आनी ताजी उत्तरां सरकारान आतां दिवची पडटली। पूण एक गजाल आसा, जेन्ना हो प्रश्न विधानसभेत आयलो आनी ताजी चर्चा जाली, फेरींतल्यान जेन्ना 4 व्हिलर जेन्ना व्हरता तेन्ना एक सादारण 10 रुपया ही ताची रेट आसा, पूण जेन्ना ती सुरू जाली तेन्ना ती 30 रुपया केली। लोकांनी आक्षेप घेतलो। तर तेन्ना मंत्र्यांचें म्हणणें आशिल्लें की आमकां परवडना, आमच्या सगळ्याच रुटां वयल्यान आमकां सादारण 60 लाख रुपयाच येणावळ येता आनी तातूंतल्यान आमचें कांय भागना, ताका लागून रेट वाडोवचो पडटा। इश्टानो, जेन्ना एखादी सर्वीस म्हणजे आतां चोडण रायबंदर ह्या मार्गाचेर खरं म्हणल्यार पूल जाय, तो पूल सरकार प्रोवायड करपाक शकना, जेन्ना ही बेजीक जी गरज आसा ती जेन्ना सरकार पूर्ण करूंक शकना तेन्ना फेरी सेवा खरें म्हणल्यार फुकट दिवपाक जाय आशिल्ली। सरकाराची जापसालदारकी, सरकाराची जबाबदारी, पण तरी सुद्दां एक 10 रुपया लोक काडून दिता ते सरकारान घेवपाक जाय। सगळेच धंदे, सगळेच वेव्हार, सगळेच वेवसाय हे हाची पयशाच्या हाणेन तोलपाक आमकां मेळना, कारण तातूंत ती बेजीक एम्युनिटी म्हणून ताजे कडेन पळोवपाक जाय। म्हाका याद आसा जेन्ना संजीवनी सहकारी कारखान्याचो जेन्ना विशय सुरू जाल्लो तेन्ना पर्रीकारान एक स्टेटमेंट केल्लो त्या टायमार, जेन्ना ते मुख्यमंत्री आशिल्ले। तांचें म्हणणें आशिल्लें की सगळेच धंदे हे फायद्यांत चलतले म्हणून करना, खास करून सरकारी जे हे आसा, ज्यो कंपन्यो आसा त्यो सगळ्योच फायद्यांत ना। आत्तां म्हज्या एका इश्टान एक उलयता आसतना सांगलें की रेल्वे खंय फायद्यांत आसा, बेस्ट जी सेवा आसा म्हणजे हांगा मुंबय बस सेवा ती खंय फायद्यान आसा। अशे कितलेशेच धंदे आसा सरकारी मालकीचे, ते फायद्यान तशें चलना, तरी सुद्दां एक लोकांक फॅसिलिटी म्हणून ते केन्ना केन्ना नुकसानान चलोवचें पडटा। संजीवनीचें सुद्दां तशेंच आसा, कारण तातूंतल्यान 5000 कुटुंबां त्या कारखान्याचेर जगता, म्हणून तो चालू दवरपाक जाय। फेरी सेवेचें हेच सरकाराची जापसालदारकी की ती चालू दवरप आनी लोकांक सेवा दिवप।